जर दिले आसा ते तुम्ही लिस्ट काढून पळयात. एक सांगता तुमका हांव, जवळपास BJPच्या सरकारान 2012 पासून 17 पर्यंत मोर दॅन 174 पोस्ट घराकडे व्हरून कॉल लेटर दिल्या. केन्नाच काँग्रेसीच्या सरकारान दिवंक ना. BJPच्या सरकारान ते लिस्ट रिवायज केला आणि लास्ट एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर हू टेकन द इनिशिएटिव्ह. आता फक्त 470 जाण कितें तरी उरल्या. पण अशें ना की तेजो कोटा आसता. आमी सगळे 470 वांगडाच लेटरां दिवंक शकचे ना. ओके, त्याच्या खातीर हांवें ऑलरेडी सांगलां, तेच्या लिस्टय मागयलां. तितून जे 2% रिजर्वेशन जितके पोस्ट जनरेट जाता तेजे 2% उरतले. आमी सगळ्यांक कशें लेटरां वांगडा दिवपाक शकतले. आतां म्हाका दिसता केन्ना तरी फुडल्या 1-3 म्हयन्या भितर जे एक्युमुलेट जाले जितके पोस्ट पळय न्ही, तांची लेटरां जी आसा ती प्रायोरिटीचेर पळोवन, एज वायज आनी प्रायोरिटी फॅमिली वायज पळोवन आमी तेंची लेटरां जी आसा बेगिनात बेगीन दिवपाचें डिसिजन जाता. केन्ना तरी फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर परत एकदां तांकां दिली मेळटली. ते जे सांगता पळय न्हू रे, म्हणजे ह्या ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी फॅक्ट पयलीं समजून घेवपाक जाय. वगीच कितें म्हटलें म्हणून जायना. आयज पर्यंत सरकारान केन्नाच दिवंक नासली. जी ओल्ड सिस्टीम आसली ज्या काँग्रेसच्या कार्यकाळांत तेंच्यांनीच फॉलो करपाक जाय आसली मरे. ओल्ड सिस्टीम फॉलो केली जाल्यार फुडलीं 50 वर्सां मेळची नासली. तांच्यांनी खरें म्हणजे थँक्स म्हणपाक जाय मनोहर पर्रीकराक. ही हॅज स्टार्टेड अ न्यू सिस्टीम आनी वीच वन टायम सेटलमेंट करून तांकां दिल्लें आसा. आनी ते तेंच्यांनी खंयचें सरकार बरें करता पळय न्ही रे, तेजेर आंदोलन करूं नाकात म्हणून सांग. तेन्ना कोण उलयत नासले, कोणाक जाप नासली उलोवपाक. कोण मदत करता तेजेर उलयतात वयल्यान. ते आनी एक ब्लेम करता की थोडी अपॉइंटमेंट लेटरां दिल्या ती फ्रिडम फायटराचे भुरगे न्हूत म्हणून. तेंच्यांनी सांगचें मरे, कंप्लेन न्ही म्हणून सांग. ब्लेम कित्याक करता थंयसर. तांच्यांनी रायटिंगान बरोवन दिवचें तेंचे भुरगे न्ही म्हणून. एकट्याच्या घरान 3-3 नोकऱ्यो घेतला तेंच्यांनी बरोवन दिवचें मरे. पळोवन दी आमकां तेंच्या कडल्यान येवनी. कोण भुरगे न्हू पळय न्हू ते बरोवन दिया म्हणटा, काडून घेता म्हणटा आमी नोकऱ्यो.